अशें म्हणटा की देशाच्या अर्थवेवस्थेचो आनी रस्त्यांचो खंय सरळ संबंध आसता। जितले रस्ते रुंद तितलीच अर्थवेवस्था घट। मात ही गजाल बिबोवणेच्या शेतकऱ्यांक सांगल्यार ते मानचे ना। कारणूय तशेंच आसा। सुमार 35 वर्सां फाटीं गोंय मुंबय महामार्गाचेर आशिल्ल्या ह्या गांवच्या लोकांनी आपल्या जोडपाचें नवीन साधन सोदून काडलें। बिबोवण्याच्या महामार्गार आशिल्ल्या शेतांनी तांणी काळंगां लावपाक सुरवात केली। तयार जाल्लीं काळंगां बाजारांत विकतलो म्हटल्यार मदीं कमिशन एजंट येता। तेन्ना थोड्या वेळा अरुण रेगे नांवाच्या मनशान एक युक्ती काडली। रस्त्या कुशीनूच ताणें बारीकसो माटोव घालून काळंगां विकपाक सुरवात केली आनी जल्म जालो एका वेगळ्याच धंद्याचो। एका वयल्यान 2 आनी सध्या 35 स्टॉल्स अशो हो सगळो व्याप वाडतच गेलो आनी आयले 2020 साल। 2020 मेरेन सगळें सुशेगाद चलतालें आनी मागीर आयलो राष्ट्रीय महामार्ग प्रकल्प एक्सपान्शन ऑफ नॅशनल हायवे। रस्तो रुंद जालो आनी गाडयो सपासप वचपाक लागल्यो। रस्त्या कुशीकची झाडांय गेली, सावली गेली आनी गाडयो हांगा रावपाच्योच बंद जाल्यो। दिसाक 5000 मिळकत मेळपी शेतकऱ्याक आतां फक्त 1500 मेरेन मेळटा, तेय बी चुकून केन्नाय। पूण इतलें आसुनूय काळंगां पिकोवप तांणी सोडूना। आजुनूय रस्त्या कुशीकच्या शेतांत ते काळंगां पिकयत आसा। रस्त्यावेल्या स्टॉला कडेन मात आतां खूब कमी लोक येतात। महामार्गान तांचो धंद्यान मंदी हाडून दवरल्या। तुमी पळयतात गोवा न्यूज हब।